Anjana police have successfully solved a scooter theft case and recovered a vehicle that was stolen from outside a residence in Anjuna. Following a detailed investigation, the police traced the stolen scooter to Karnataka and recovered it. The accused was also apprehended and brought back to Goa along with the vehicle for further legal proceedings. The swift action has been appreciated by local residents. आयज म्हाजी गाडी ना जाल्ली पळय ती म्हाका आतां आमी ते सोदतालीं सगल्याक गाडी ना ती पळोवन आमी हांव हांगा मडगांव गेल्ले मडगांव सगल्याक सोदता मागीर म्हापसा पावले आनी म्हाका कोणी रील धाडलो की तुजी गाडी भायर पावल्या म्हणून तितल्यान पुलीस सोदताले सगल्याक म्हापसा पावले पुलीस सोदून आनी पुलिसांक मागीर हांवें तांकां दाखयलो पळय म्हाका रील गावला म्हणून तितल्यान तेंच्या पुलीस स्टेशनार दाखयले यो या म्हणून आनी हांगासून मागीर तेंच्यांनी सगळे सोदून काडले आनी तेंच्यांनी मागीर बेगीन वचपाचें हें केलें तेच रातीक तेंच्यांनी गाडी सोडली म्हाजो मिस्टरूय गेलो तेंच्या वांगडा खंयसर गेले मेंगलोराक गेले मेंगलोर पावली गाडी तुजी हय मेंगलोराक गावली ओके आनी ते धांक खंय गेले हांगरसून पावले थंयसर आनी मागीर तेंच्यांनी ताका धांक खंय थंयसर पावले तेंच्यांनी तांकां सोदून काडले आनी म्हाजी गाडी मागीर सेफ गावली आनी पुलिसांनी बरें हें केलें वचपाक एफर्ट घेतले बेगीन